बरें दिसलें, जायत्या दिसांनी आमची परत भेट जाता. Yes sir. तर तुका कितें मेवलें ह्या तियात्राचेर? आयची कार्यावळ मुखार व्हरता आसतनाच हातून तुजो कितलो वांटो आसा? पयले सुवातेर हांव प्रुडंटाक चड आनी चड देव बरो करूं म्हणटा, कित्याक प्रुडंटा वरवीं जायते ल्हान ल्हान कलाकार आमचे सारके लोकांच्या दोळ्या मुखार येता, आमची वळख जाता. ते पासत पयली सुवातेर आनी प्रुडंटाचे वरवीं आयज थोडोसो लोक जो म्हाका वळखता तो प्रुडंटा वरवीं वळखता. ताका लागून प्रुडंट चॅनलाक हांव चड आनी चड देव बरो करूं म्हणटा. ह्या तियात्रांक हांव एक भावाची आनी एक चल्याची भुमिका करता. हे तियात्रां म्हाका समथींग डिफरंट दिसलें, कित्याक एवरी एक मर्डर जाता आनीक ते मर्डरीक कोण केला ते कळपा लागून सगल्यांक जे फॅमिली मेंबर्स आसा तांकां वन बाय वन हाडून स्टेटमेंट घेताय आनीक डिफरंट एक एकलो आप आपणागे स्टेटमेंट दिता आनीक थोडे फोटींग दिताय, कोण सारकें दिताय. आतां flashback story something total different आनीक पयलेच फावटी माचयेर असलो डिफरंट तियात्र म्हाका हें करूंक मेळ्ळो आनी तितूंक एक म्हगेलो बारीकसो भाग आसा म्हणून हांव म्हाका खूब खुशालकाय भोगली सर. गीत माय भास उचार करून आयज पोट आमचें बोत्ता. गीत माय भास आयकोंक तुमी 100 रुपयाची तिकेट काडटा. माय भास ही कोंकानी सांबावल्या आमच्या पाद्रीनी. चेरमाव सांगून कोंकानीन मीस म्हणून इगोरजानी. तशें तियात्रिस्तांनी सांबावल्या तियात्रांनी. हे कोंकणीक तेंको दिला तुमी सगल्या लोकांनी. मार्कोस, आयच्या कार्यावळींत तुका येवकार. खासा आंतोन मानुएल आरोश हाणें जायतीं वर्सां तियात्र बरयल्यात, पूण मारियो दे वास्कोच्या आदारान ताणें हो तियात्र पालकाचेर हाडला आनीक तुमी तुमचो हात ताका लायला. हय हय. हो तियात्र कसो कितें मुखार वता? तियात्र जो बरो बरें, कित्याक लोक जाणा की ताणें हाज्या आदीं जायते तियात्र बरयल्यात. आनी खास म्हाका तेज्या एक फ्रेंडान लंडनसान फोन केल्लो, मार्कस म्हजो फ्रेंड तो, तूं ताका हेल्प कर म्हणून. आनी तो बरो बरोवपी म्हणून हांव जाणा आसलेलो. आनी आमचो मारियो the Vasco म्हण तूं जाणात, आमच्या सांगाताक नाचता आनी तो बरे तियात्र बरयले हेज्या आदीं आनी तेजें डायरेक्शन म्हणून एकदम बरें आसतलें म्हणून. आनी खऱ्यान म्हणलें जाल्यार बरे तियात्र, बरी मांडावळ, बरो सस्पेंड आहा आनी आमच्या लागीं जाता ते भाशेन आमी ताका तेंको दिला. खरेंच तुमच्या वावराक हांव देव बरें करूं म्हणटा आसतनाच हेच भशेन जे नवे नवे पालकाचेर येतात, कारण आमकां जायते मनीस उणें जायत वेतात. हय हय, तूं उलयता तें सारकें, कित्याक आमच्या ह्या पालकाचेर नव्या भुरग्यांची चड गरज आनी लोकांनी हें मोतीन दवरूंक जाय, कित्याक जायते फावटी व्हडले व्हडले कांतोरीस, व्हडले व्हडले कॉमेडियन तांकां सोदतात लोक, पूण आमचे ऑन बरीं कांतारां तेय म्हणटात, आमच्या ऑन बरी कॉमेडी तेच करता आनी आमच्या एरूय डायरेक्टर आहाय तेजे ऑन बरे बरे तियात्र आसता. पूण हांव नकळो लोकांचें मोतीन कशें उरलां म्हणून. तेजे जायते फावट बरे तियात्र आसता आनी तांकां लोक जायना म्हणटा तेंय निराशी जाता. लोकांनी म्हज्या हिसपान तांचेय तियात्र पळोवंक जाय, तेंचीय कांतारां आयकूंक जाय, कित्याक आयज आमी हाय फाल्यां आसचे नाय. मार्कूस बाब, हीच गजाल हांव तुज्या तोंडांतल्यान हांवें आयकून हांव खरेंच खुशाल, आमचे ऑडियन्सूय खुशाल जातले, कारण आमी म्हणटात जायते फावटी मार्कूस ना, लॉरी ना, हय, तें सारकें. झेवियर ना, तुयें ना. तर तुज्या तोंडांतल्यान ही गजाल लोकांच्या मुखार पावली. आयज आमी नव्या भुरग्यांकूय तितल्योच ताळयो मारून उखलून दवरपाची गरज आसा. तुमी हे भाशेन तर त्रास काडीत रावले जाल्यार तुमची भलायकी भलायकी पिडा जातली. दिसा स स सात सात तियात्र ना तो. खरेंच तुज्या विचारांक काळजांतान देव बरें करूं आनी हांव मागता आमच्या ऑडियन्सा लागीं, हांव मार्कुसा सांगाताक आसा की जे भशेन मार्कुसान सांगलां तेच भशेन नवे कलाकारांक ताळयो मारून तांची उर्बा अदीक अदीक वाडोवची. देव बरें करूं. आदले लिडर जवाहर नेहरू, इंदिरा गांधी, शास्त्री, काँग्रेसाचो सरकारी एक आख्खो संवसार मानपी. आतां काँग्रेसाचो सरकार पळयता दिल्ली सोनिया गांधी. तांणी चूक केली रे तिकेटी वांटून चोरांक दिवन संदी. हय, सायडर, सायडर दे सांताक्रूज हाका हांव सायडीन व्हरोन कितें तरी विचारूंक सोदता. तर ह्या तियात्रान तूं कांतार म्हणटा काय? कांतार. कांतार म्हणटा. आमकां एक दोन लायनी म्हणून दाखयतलो? अजाप दिसता इश्टानो रे फाटलो उगडास केल्यार एकूच वरोस जावन गेलें बीजेपी सरकार गोळ्ळ्यार काँग्रेसानू आपणें स्थापना मारली आपल्या पोल्यार दिगंबर पासून रेबान पडलो गांठी लोक न्हय जाल्यार. खरेंच तुमी ह्या भुरग्याक सायडराक पळयला आसतलो. हेच भशेन जे ताचे बरोबरचे जे भुरगे आसात जे पालकाचेर नाचोंक सोदतात ताणें ताका पळोवचो एक नमुनो कसो आनी तुमीय पालकाचेर देंवचे. देव बरें करूं. एक सांग म्हाका एम एस तुवें गायला? तूं कोण परमिशन दिला एम एस घालपाक? तूं आमी मोडके आसता. तूं मोडक्या काडू? वय. अरे तूं मोडक्या काडटले, हांव मोडक्या कान. अरे न्हू, अरे आतां वय थिंगसो लेडीज रिजर्वेशन आसता, नाजाल्यार चोय हुंय टॉयलेटा वच, gent separate ladies separate toilet, बसी वच बसी सिटा पासून जेंट सेपरेट लेडीज सेपरेट. ताका लागून हांवें चिंतिलां हांवूय बी मोड घेतो म्हूण. तोय जाल्यार फकत बायलां गेलो, ओन्ली लेडीज. कोण न्हू? तूं फकत बायलां गेले घेतले? वय. फकत बायलां गेले? वय. बस. हा, जालें. ए ए ए ए बांदिल्लें कितें तरी? बांदील ते कितें? अरे आज ह्या गाडयाचें मुगेलें इनॉग्रेशन आहा, मिनिस्टर येता हिंगा. हेचें? वय. हे काशावाचें? आनी तिगे कितें तिगे कितें काशांव गेलें? इनॉग्रेशन? हा? आपा चोया चोया कोण कोती कोण कोण कोता? येता? मिनिस्टर येता, मिनिस्टर कळटो न्हू? हें इनॉग्रेशन करूं? फालतूर फालतूर मनशां आपयलें ना. ए ते उबे आ बरोबर ते कितू तुका करते बिजनेस. पयले सुवाते हांव मारियो दे वास्को हेका आनी आमगे रायटर बाब आरावज तेका हांव thank you म्हणटा, कित्याक आमचे असो न्यू टॅलंटेड. पूण तुवें देव बरें करूं म्हणल्यार अदीक बरें जावपाचें. हय, देव बरें कर म्हण तेका. एक्चुली तेणें म्हाका चान्स दिलो हे तियात्रां comedian Janet, comedian Joanna, comedian Ambe आयज सांगता एक्टींग करपाक, कित्याक आमकां न्यू कामरां जाय टॅलंट आसता पूण वयर सरपाक चान्सीस मेळ्ळे. आनी एसो डायरेक्टर रायटर कश्ट कान आम तेंचे बराबर गाताय दाखोवपाक, तेंचे बराबर आम कितू टॅलंटेड ते तेंचे बरोबर एक्टींग केलें जाल्यार. आनी हे तियात्रां एक वेगळे वेगळेच तियात्र हांव ऑडियन्सां केन्ना नदर मारता आनी जेन्ना तियात्र काबार जाता ऑडियन्स सांगताय म्हाका की तियात्र बरो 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 तियात्र तुमचो म्हूण. सो उरल्या ते ऑडियन्सान तियात्र चोयचो. हय भेंडो, तुजे अनुभव? म्हाका एक पयलेच फावट भाग मेळ्ळो अशें व्हडल्या तियात्रिस्तां बराबर काम करपाक. खरेंच खुशाल जालो. हय. एका स वर्सांच्या भुरग्याक रगताचें कॅन्सर जाता, मरण दारार पावता चोमको मारू. इनोसेंट जिविताचें ताचे आवय चुरचुऱ्याचें, तिच्या काळजाचो कुडको उमटून उरूं. तिची आवय ती म्हणटा जावं खोशी देवाची, ताची खोशी कोणाच्यान जाता मोडूं. रोजलो ताका देवान आपूंकूय धाडला देवान, ताकाच पदवी आसा आपणाक जाय तें करूं. मारियो, स्टेज मॅनेजर कसो जायत्या तियात्रिस्टां सांगाताक तुवें स्टेज मॅनेजमेंट केला आनी हातूनय तूं जायतो वावरीत आसा, तरी आसतना ह्या तियात्रान तुजे अनुभव, हो तियात्र तुका कसो लागला? तियात्र सारको एकदम बरो, म्हळ्यार लोक आमी मातशे थोडो जाता, म्हळ्यार लोक सगलो म्हणटाय तियात्र बरो आहा म्हणटाय. म्हणजे जो मनीस येता पळयता आनी तो सांगता बरो. सारको बरो आहा म्हणटाय तियात्र. हय. म्हणटकच तूं आमच्या ऑडियन्साक कितें सांगूंक सोदता की येवचें आनी तियात्र पळोवचो. दुःख जिविताचे पावणे दुखायल्यारूय आमी चोडोंक जाय, निराशीपण जिवितान घेवशी मागीर जिवीत आमचें कांयचें खंय. खोरी दिशा आमकां दितेली ती जावन आसा आमची माय पाय, उसाल मरण मग सोडवण दिल्या जेजू क्रिस्ताचेर नदर लाय. मारियो, तुवें ई एम आरावजाचो जो तियात्र तुका कितें मेवलें हाका खान मारला, एक डायरेक्टर कसो फुडें सरून तुवें ताका तुजो आदार दिला, तर ह्या तियात्रांत आमच्या ऑडियन्सा पासत कितें बरें आसा? ऑडियन्साक म्हणजे एक सस्पेंड स्टोरी आसा आनी कन्फ्यूज जाता कोण कल्प्रीट आहा पळय तो. आनी हें म्हाका तेजी ती स्क्रिप्टी वाचताच म्हाका बरें दिसलें आनी हांवें चिंतलें हेजेर आनी जायते मुखार कितें करूं जाता. तेणें म्हाका फ्री हँड दिलो की तुका कशें दिसता तें चोय आनी इवन तुज्यान स्क्रिप्टी आपल्याक कितें चेंज करपा जाय जाल्यार तो फ्री हँड दिलो. आनी ऑडियन्सान म्हाका जाय तें म्हणलां म्हणजे समथींग डिफरंट कॉन्सेप्ट हाडला असो. मारियो, पयले सुवातेर हांव आंतोन मानुएल आरोजाक परबीं दिता, कारण ताच्या अनुभव जो आसा फाटल्या 25 वर्सांचो, ताका स्क्रिप्ट बरोवपाचो अनुभव आसा. देखुनूच इतलो अनुभव आसून मेरेन ताणें तुका फ्री हँड कसो दिलो की तातूंत कसले जे बदल घडपाचे आसात ते तूं करून हाड. आनीक ह्या उद्देशीच हो तियात्र तुका मुखार व्हरूंक आदार जालो काय दिसता? वय, सांगपाचें म्हटल्यार हांवें तेजे कला अकाडेमीक स्पर्ध्याक हांवें तियात्र पळयल्ले आनी हांवें पळयलें की तेजें म्हाका जायते बरें लागलें आनी होच तियात्र तेणें कला अकाडेमीक दाखयल्लो, पूण नांव चेंज आसलें आनी हांवें तो पळयलोलो आनी तितून म्हाका एक बरो कलाकार लागलेलो प्रदीप, जो आयज कॉमेडियन डॉमिनिकाच्या तियात्रान परजळटा, तेणें बरो रोल केल्लो. तेन्ना हांवें चिंतलें की हेजेर आनी कितें डेवलप करूंक जाता. सो हांवें तें केलें आनी हांवें सायड टोटल डिफरंट केलें, नांव चेंज केलें, सगळें हें केलें आनी म्हाका तेणें फ्री हँड दिलो. म्हणटकीर हांवें ताका पयलें सांगलें, कितें हांवें कितें तर करीत जाल्यार तुका कितें वायट दिसपाना ना, पूण हांवें केलें आनी हांवें ताका कन्सल्ट केलो आनी सांगलें, चोय हें राफली केलां, फेर केलां, तुका कशें दिसता तें चोय. इवन टायटल देखून हांवें म्हजें खरेंच. own हाडलें. मारियो, जे भाशेन तुवें एक नवो कॉमर्शियल पालकाचेर एक नवो कलाकार म्हणूं येता की ताका तुवें हात दिलो, तुजे बरोबर विचार म्हाका मांडूंक म्हाका संदी मेवली आनी इतल्यानूच आयची ही कार्यावळ हांव मारियो सांगाता हांगा सोंपयता आसतना सगळे लागीं मागता की तुका कितें मेवलें हो ए.एम. आरोज हाणें बरयलेलो आनी मारियो दे वास्कोन दिग्दर्शीत केल्लो तियात्र येयात आनी पळयात. मोग आसूं.